बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भूमुगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मिलीत याजकतावन मोगसो प्रणाम. हांव फादर स्टीवन पेरेरा. आज मेची 25 तारीख आणि आज आमी सादो काळ सुरू करता. सादो काळाचो 8वो हप्तो दीस सोमार आणि आयच्या दिसा आमी मोरी पवित्र सभेची माता मेरी मदर ऑफ द चर्च हे स्मरण करते आसा. तर आता या फेस्ताक लगती जाल्लो वांजेल आमी वाचया. इंग्लिशांत आयच्या पयल्या वाचपाचेर आनी ह्या फेस्ताचेर नियाळ दिल्लो आसा तो तुमी आयकुचो. जुआं प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 19 वळी 25 आनी 4 पर्यंत. हेणे जेजूची आवय ताचे आवयची भयण क्लेओफासाची पतीन मोरी आनी मगदलाची मोरी ताच्या कुर्सा बगलेन उबी आसली. आपले आवयक आनी तिचे बगलेन आसलेल्या मोगाच्या शिसाक पळोवन जेजून आपले आवय लागीं म्हळें, स्त्रिये, पळय हो तुजो पूत. उपरांत शिसाक तो म्हणालो, ही तुजी आवय. ते घडयेतावन त्या शिसान तुका आपणाची कर्ण घेतली. उपरांत जेजू घडोवंक आसलें तें सक्कड घडलें म्हूण जाणा जावन पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसलेलें जारी जावचे खातीर म्हणालो, म्हाका तान लागल्या. थंय शिरक्यान भरलेलें एक आयदन आसलें. तांणी एक दर्या आळमें त्या शिरक्यान बुडयलें आनी एक हिसोपाचे बोडयेक लावन ताच्या वोंटांक धरलें. जेजून तो शिरको साकतच म्हळें, संपदलें, आनी तकली बागावन आपलो ओत्मो ओपून दिलो. तो पास्क परबेचो आदलो दीस, दुसरो दीस साबत आनी दाबाजीक परबेचो दीस. साबतच्या दिसा कुडी कुर्सार उरण जावच्याक तांचे पांय मोडूंक आनी तांची मोडी त्याच दिसा काडून व्हरूंक जुदेवांनी पिलाता लागीं मागलें. अशें शिपायांनी येवन जेजू सवें कुर्सार जोडिल्ल्यांचे पयलें एकल्याचे उपरांत दुसऱ्याचे पांय मोडले. पूण ते जेजू सरशीन आयले तेन्ना तो पयलोच मोर्न पावला म्हूण पळोवन तांणी ताचे पांय मोडले नात. पूण शिपायां मदल्या एकल्यान भाल्यान ताचें कडवळ उक्तें केलें. तक्षण व्हांवलें रगत आनी उदक. देवाचें उतर हें वाक्कण्णी तुका क्रिस्ता. भोवनी बडिनो, कालच्या दिसा आमी पेंतेकोस्ताची परब संभ्रमली. पवित्र ओत्मो आपोस्तलांचेर आनी मोरयेचेर देवून येवचो. सांगतच पवित्र सभेचो जल्माचो दिसय वय कालच्या दिसा. आनी आज दुसऱ्या दिसा आमी मोरी पवित्र सभेची माता हे स्मरण आचरण करता. पवित्र सभा पवित्र आत्म्याच्या येण्या वरवीं जल्मली. आनी वांजेलांत आमी पळयता जाल्यार ही पवित्र सभा कुर्साच्या मुळांत मोरयेक समर्पिल्ली. जुआंव थंयसर आसा ह्या पवित्र सभेचो प्रतिनिधी कशें, आनी मोरयेक हो तुजो पूत म्हूण जेजून जुआंवक ओपून दिवचे सांगता. आमकां ह्या पवित्र सभेच्या हर एका सांद्यांक मोरयेच्या हातीन दिल्लें आनी मोरी आमची माता जाता. आता हे फेस्त पोरणे फेस्त न्ही, नवेंच 2018 इसवेंत लोकामोगाळ लोकासो पापा फ्रांसिसान स्थापलेलें फेस्त. पूण हें टायटल आसा पळया, हें बिरूद मोरी पवित्र सभेची माता, तें पापा फ्रांसिसान दिल्लें न्ही. तें बारीच आदलें टायटल. पूण त्या नांवार एक फेस्त स्थापलेलें पापा फ्रांसिसान. दुसऱ्या वातिकन महासभे वेळार पापा पॉल 6व्यान
मोरी पवित्र सभेची माता मेरी मदर ऑफ द चर्च म्हणून तो वळ प्रगट केल्ले. आता आयचो वांजेल तो आमी आयकल्लो आमकां कालवारीक आपण व्हरता कुर्साच्या मुळान. जेजू थंयसर कुर्सार उमकळटा आसतना ताची अकरेची काणीक जावन मोरयेक आपणाचे आवयक सगळ्या मनशा कुळाक दिता. ताचीच आवय आमकां हर एकल्याक तो दिता. तर आता आनीक गुंडायेन हो विशय आमी समजूंक प्रयत्न करया. आयचो वांजेल कसो सुरू जाता. जेजूची आवय ताच्या कुर्सा बगलेन उबी आसली. मागीर थोड्यांची नांवां आसात ते तितलें गरजेचें न्ही, पूण आयच्या फेस्ताक लागती जावन कितें गरजेचें म्हळ्यार जेजूची आवय ताच्या कुर्सा बगलेन उबी आसली. स्टँडिंग बाय द क्रॉस ऑफ जीजस वॉज हीज मदर. मोरी उबी आसा. मोरी धांवूंक ना हेरां शेसा भाशेन. मोरयेन जेजूक एक सुरो सांडूंक ना, बदलाक जेजूच्या ह्या कश्टांतय मोरी विश्वासी रावल्या. उरलेशेच भियान धांवले, पूण आपणाच्या पुताच्या काळुकी घडयांनी मोरी थंयसर आसा. कसलें एक धैर्य जायचें मोगाळ भोवन भयणीनो. पळया, मोरयेन जेजूक नेगारलें, ताका नालिसाय हाडलें, ताका रिजेक्ट केल्लें, ताका ताच्या हातापायांनी किळे तोपुल्ले, ताचें रगत वाळची ती कूड, ताचे कश्ट वळवळे बोब हें सक्कड पळयलें जाल्यारय ती थंयच आसा. सिमेव प्रवादीन जेजूक तेंपलान पेटयत आसतना केल्लो तो प्रवाद, एक तलवार तुजें काळीज फापसितलें, ए सोड विल पियर्स योर ओन सोल, आज जारयेक आयिल्लें आमकां स्पश्ट दिसून येता. भोवन आनी भयणीनो, जेजूच्या ह्या कश्टांनी मोरी आत्मीक रितीन भाग घेता. आनी मोरी ह्या पवित्र सभेची माता जावन आसची हर एका दुखीन आमी कशे सोम्याक विश्वासी रावयेत म्हूण आमकां शिकयता. आज जायतो लोक कश्ट आयलेन्स भावार्थ सांडटा, मागण्याक फळ मेळनातल्या वेळार इगर्ज मतां सांडटा, केन्ना जिवीत कश्टांचें जाता देवाक सोडून धांवतात. पूण मोरी म्हणटा की ट्रू डिसायपलशीप रिमेन्स फेथफुल बिनीथ द क्रॉस. तूं जर जेजूचो निजाकी मोग करताय, विश्वासी शिस्त जावंक शेताय, तर तुवें ताच्या कुर्साच्या मुळान आसूंकूच जाय म्हणून हांगासर मोरी आमकां शिकयता. हें पयले दिसांव आमी शिकचे जाल्ले. आतां जेजू कितें म्हणटा पळया, स्त्रिये पळय हो तुजो पूत. उपरांत कितें म्हणटा, शिसाक पळोवन तो म्हणटा ही तुजी आवय, बिहोल्ड योर मदर. एका हंतर आमी पळोवचें जाल्यार जेजू आपणाचे आवय मोरयेक जुवांवच्या तबेन दिता वय. पूण पवित्र सभेन आनीकी गुंडायेन हाचो अर्थ समजून घेतला. हो शिस्त थंय आसलो पवित्र सभेच्या हर एका मेंबराचो प्रतिनिधी. The beloved disciple represents every disciple of Christ. So, कुर्सात जेजू मोरयेक न्हय मात्र जुवांक दिता, बदलाक आख्खे पवित्र सभेक दिता. त्या देखून पळया, मोरयेक पवित्र सभेची माता म्हण आपयतात, सर्व भावडत्यांची आवय म्हण आपयतात, मदर ऑफ ऑल बिलिव्हर्स. तशेंच सर्व क्रिस्तवांची माता म्हणून आपयतात, मदर ऑफ ऑल क्रिश्चन्स. पळया, जेजूक ताच्या आवयक तो कुर्सार उमकळच्या पयलेंच ताणें अरेंजमेंट करी येत आसलें. पूण ताणें कुर्सार उमकळची ती घडी विंचली
मोरये कोणाचे हाती ओपसीचे गे म्हणून. पवित्र सभा जेजूच्या त्या कुर्सार उमकळत असताना ताच्या कडवळतावन उपजली म्हणटात. थंयसर वावलें उदक आनी रगत. आनी त्या घडयेतावन मोरी कितें जाता? देवाच्या कुटुंबाची आवय जाता, म्हणजे पवित्र सभेची माता जाता. कशें पोरण्या तेस्तामेंतांत हांवें इंग्लिशांत हाचे विशीं नियाळ दिला. थंयसर ईव आसली ती सगळ्या संवसारी मनशाकुळाची आवय जाता की हांगा मोरी जेजून आपणाच्या कुर्साच्या मरणा आनी पुनर्जिवंतपणा मुखांत्र सोडयलेल्या नव्या मनशाकुळाची आवय जाता. त्या देखून पापा फ्रांसिसान हें स्मरण पेंतेकोस्ताच्या दुसऱ्याच दिसा आचरण करूंक आमकां आपोवणें दिल्लें आसा. पवित्र सभा पवित्र आत्म्या मुखांत्र जल्मून आयली आनी ही पवित्र सभा मोरयेच्या जतनायेक अर्पिल्या. हो दुसरो विशय. तिसरो, आता थंयसर आसल्या एकल्यान कितें केलें म्हळ्यार शिपाया मदल्या एकल्यान भाल्यान ताचें कडवळ उक्तें केलें. तक्षण वावलें रगत आनी उदक. हांगासर एक बारीच अपुरबायसो अर्थ आसा मुखार भोवन बडिनो. हें रगत पवित्र येवकरिस्त सुचायता आनी उदक पवित्र स्नान सुचायता. जेजूच्या त्या तोपलेल्या विदलेल्या कुशीतावन पवित्र सभेक सक्रामेंत वाडले. कशें थंयसर आदांच्या कुशीतावन एवेक रचलेलें आसा, तशें हांगासर नवो आदांव जावन आसा जेजू, आनी ताच्या कुशीतावन पवित्र सभा जल्माक येता. त्या देखून पवित्र सभा केवल एक मनशा संस्थो न्ही, एक ह्युमन ऑर्गनायझेशन न्ही, बदलाक पवित्र सभा जल्मल्या जेजूच्या सॅक्रिफिसा वरवीं, जेजूच्या रक्ता वरवीं आनी पवित्र सभेच्या देण्या वरवीं. त्या देखून मुखार भोवन निबडिनो मोरी थंय उबी आसा ह्या नव्यान जल्मल्ल्या पवित्र सभेची माता कशें. आनी हे मोरयेचें देवासांव आसा पळया, खंयचेंय देवासांव तें जावं दी, तें जेजू आनी पवित्र सभा ह्या दोन मिस्तेरांक बारीच लागशिल्ल्यान संबंध आसा करता. मोरये थंय जर आमकां खरी भक्त आसा जाल्यार वा खंयची मोरयेची खरी भक्त आमकां जेजू तावन पयस व्हरना, बदलाक मोरी केदाळाय आमकां जेजू थंय लागीं हाडटा. जायते फावटी सांता भक्तांनी सांगलेलें आसा, मोरये मुखांत्र जेजू थंय, मोरये मुखांत्र जेजू थंय. भोवन निबडिनो, आयच्या संवसारांत आमी एक दिश्ट मारली जाल्यार आयचो संवसार जायत्या रितीन घायेला. वांटे फांटे, घुसपट गोंदळ, वॉयलन्स, एकसुरपण, मोडलेलीं कुटुंबां, भावार्थाची एक भावार्थ नाश जाल्लो आसा, लॉस ऑफ फेथ. आनी ह्या पवित्र सभाकी जायते संकश्ट आसात. पवित्र सभेनी आमकां स्कांदल पळोवंक मेळटात, थंयसरी वांटे फांटे आसात, थंयसरी आत्मीक काळोख आसा, थंयसरी एटॅक्स आसात. आनी आमकां हर एकल्या की एक आवयची गरज आसा. आवय कितें करता? आवय बुजयता, आवय रक्षण दिता, आवय मार्गदर्शन दिता, आवय आपणाच्या भुरग्यां खातीर मागता आनी आवय आपणाच्या भुरग्यांक बळादीक करता. आनी मनशा चरित्रेंत आमी पळयलें जाल्यार मोरयेचें हें एक मॅटर्नल केअर, तिची ही एक मजत पवित्र सभेंत हर एका हंतांनी भावार्थ्यांनी अनुभव करून आयल्यान. प्रत्येक जावन कोंताच्या भक्तीपणा मुखांत्र, मोरयेच्या पुणशेता मुखांत्र, मागण्या मुखांत्र, भक्तीपणा मुखांत्र
प्रत्येक जावन लुट्स, फातिमा, गौदलोपे आणि आमच्याच गावांत वेळांकनी शेर असल्या जाग्यांनी मोरी आनीकी आपणाच्या भुरग्यांक बावाडत्यांक आपणासरशी बोडते आसा. पापा फ्रांसिसान एक पटी म्हणलें आसा, मेरी इज द मदर हू पेशंटली एकंपनीज अस. मोरी आमकां बारीच सोंसणीकायेन आमकां सांगात दिता आनी जेजू थंय आपोवन व्हरता. कितली आपुरबायेची उतरां पळया म्हाका भोवन निबडिनो. कालचे दिसा पेंतेकोस्तू पवित्रोत्मो मोरयेचेर आनी आपोस्तलांचेर ते मागणेर आसतना देंवन येतात. आनी मोरी पवित्र सभेक जाची आवय ती जावन आसा शिकयता की मागणें, मौनपण, खालतेपण आनी पवित्र आत्म्याक आमी करचें तें वा पवित्र आत्म्याक आमी उक्तें करचें आमचें काळीज बारीच गरजेचें. आमचो संवसार कितें शिकयता की म्हळ्यार हाका विरुद्ध जावन आवाज कर, तुकाच तूं प्रमोट कर, हांकारांत आसय, स्वतंत्रेन जिये म्हणटा. पूण मेरी म्हणटा तूं सरेंडर जा, देवाक तुकाच समर्पण दी. तुवें कॉम्पीट करचें न्ही, बगाड तुवें कॉन्टम्प्लेट करिजे, तुवें ध्यान करिजे. तुवें तुकाच प्रमोट करचें न्ही, बगाड तुवें विधेय जायचे. आनी तुवें स्वतंत्र जावन जियोंक प्रयत्न करचें न्ही, बगाड देवाक विश्वासून जियोंक प्रयत्न कर. भोवन निबडिनो, आज पवित्र सभेक तें कामो हें कामो ती मिनिस्ट्री ही मिनिस्ट्री हाची गरज ना. बदलाक पवित्र सभेक जाय आज गूंड आध्यात्मिकपण, केवळ प्रोग्रामांनी बगार पवित्रपण. आनी मोरी ह्या दिशेन हर एका भावार्थ्याक एक परफेक्ट मॉडेल जावन परजळटा. तर मुखार भोवन निबडिनो, कुर्सार उमकळटा आसतना जेजून मनशा कुळाक पळयलें आनी म्हळें, आळे ही तुजी आवय. कितलें आपुरबायेचें काणीक इनाम जेजून दिल्लें आसा. आनी आज पवित्र सभा आमकां दाखयता की आमी कोणी आत्मीक रितीन एकसुरे न्ही. वी आर नॉट स्पिरिच्युअल ऑर्फन्स. कित्याक पवित्र सभेक एक आवय आसा आनी ती आवय जावन आसा मोरी. आनी मोरी कितें करता, आमच्या हर एकल्या पासून मागता, आमकां हर एकल्याक मार्गदर्शन दिता, आमकां हर एकल्याक सांबाळटा आनी आमकां हर एकल्याक जेजू थंय आपोवन व्हरता. तर मुखार भोवन निबडिनो, आज मोरयेच्या ससायेन एक 3 विशेष कृपा आमी मागोवन घेवया. कितें म्हळ्यार जेजूच्या कोर्सा मुळांत प्रामाणीकपणान आनी विश्वासीपणान रावूंक आमी धांवचें नाका, बगार थंयच रावया. मोरी ह्या पवित्र सभे पासून मागोवन दी, आमकां राखून दी आनी सांबाळून दी. आनी तिसऱ्यान पवित्र आत्म्याक चड आनी चड आमच्या जिवितांत काम करच्याक आमी अवकाश कर दिवच्याक मोरी आमकां तिच्या कृपेन भरून दी, तिच्या बेसवांनी तिच्या मार्गदर्शन आमकां भरून दी म्हणून मागया. मोरी न्हय मात्र पवित्र सभेची आवय, हर एका कुटुंबाची, हर एका फिरगजेची आनी हर एका बावाडत्याची आवय. तिची ससाय सदांच आमकां आसूं दी म्हूण मागून आतां किर्तन आमी मागया. श्लोक. धाड तुज्या आत्म्याक सर्वेस्परा आनी संवसाराचें रूप तूं नवें कर. धाड तुज्या आत्म्याक सर्वेस्परा आनी संवसाराचें रूप तूं नवें कर. आत्म्या मुच्या सर्वेस्पराक नावाड. सर्वेस्परा मुच्या देवा, कितलो तूं व्हरतो, कितली विविध तुजीं कृत्यां. सर्वेस्परा, पृथ्वी सगळी तुज्या रसनांनी भरल्या. धाड तुज्या आत्म्याक सर्वेस्परा आनी संवसाराचें रूप तूं नवें कर. तूं तुजें तोंड लिपयतना रसनां गाबरतात. तूं प्राण मात काड, तीं मरून परत्यान धुळीक वेतात. पूण तूं स्वास दिशी जाल्यार तीं परत रसून येतात. अशें प्रितुमेचें रूप तूं नवें करताय. धाड तुज्या आत्म्याक सर्वेस्परा आनी संवसाराचें रूप तूं नवें कर. सर्वेस्पराक जावं महिमा ससनाच्या ससनाक. आपल्या कृत्यांनी जावं ताका आनंद. म्हजीं चिन्नां ताका मानवो. वय सर्वेस्परातय आसा म्हजो संतोष. धाड तुज्या आत्म्याक सर्वेस्परा आनी संवसाराचें रूप तूं नवें कर. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. भोवन निबडिनो,
देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. आज मोरी पवित्र सभेची माता हे फेस्त आमी आचरण करतना तुमकां सुमेस्तांक ह्या फेस्ताचे शुभाशय आमी पाठयता. दुसऱ्यान येवच्या वर्साची बायबल डायरी आमी तयार करते आसा आनी ह्या बायबल डायरेक हर एका वर्सा तुमी पेज स्पॉन्सर करून आमकां आदार दिते आसात आनी त्या मुखांतर दोळे दिसांतल्या आवय बापूयच्या भुरग्यांक आमी शिकप दिवंक आदार जाता. ह्या वर्साची म्हणजे येवच्या वर्साची बायबल डायरी आमी तयार करते आसा. ह्या वर्साय तुमी आमकां तुमचो मोठो आदार ह्या बायबल डायरीची पेज स्पॉन्सर करून दिजे म्हणून तुमचे लागीं विनंती करता. त्या देखून तुमच्या जल्मदिसा संदर्भे, काजाराच्या वार्षिकोत्सव संदर्भे वा कुटुंबान देवादीन जाल्ल्यान उडास काडून ह्या वर्सा पेज स्पॉन्सर करून आमकां आदार दिया. तुमचे डिटेल्स म्हाका व्हॉट्सअप करा 9481263229 9481263229. तुम्ही कितले पेज स्पॉन्सर करतात त्या प्रमाणे आमी तुमकां बायबल डायरी धाडून दिता. आता आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन जेडन फ्रांसिस लोबो शार्जा टावन, सेव्हरीन दांतीस पलाडका टावन, क्लॅन्सी कार्डिन कंडिविली मुंबय टावन, क्रिस्टलिना रोड्रिगस गोंया आतां UK टावन, फ्लोरेन्स पचेको मीरा रोड दुबय टावन, रिया मस्कुरिनस बेंगलोर टावन, झियोन फर्नांडीस किरें आतां कुवेट टावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. त्या सांगता देवदीन लॉरेन्स रुजार रोड्रिगस कोडनी होन्नावर टावन, इग्निशियस विक्टर फर्नांडीस नीरमार्गा मंगळूर टावन. देवदीन जाल्ले हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फोव करून म्हणून आमचे मागणे. तुमकां समेस्तांक एका प्रभायचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोगसो.